हांगासर भोमा ही झरो व्हांवता. ही झर बरे उदकाची न्हू, हे विश व्हांवता. आनी गोविंद गावडे हांगासर म्हणटालो की लोकांक तो सगळ्यो सुविधा दितलो, उदकाच्यो लायटीच्यो सगळ्यो सुविधा दितलो, पूण हो तांकां पळय विश घालता सगळ्यांक. हे इंडस्ट्रींतले कॅमिकल जे व्हांवता ते सारके झरे पळयान, आनी हे लोकांच्या शेतान वयता आनी लोकांची शेतां भाटां सगळीं नश्ट जाता. आतां सांगात हे मिनिस्टरांक निवडून हाडटा आमी कित्याक लागून, तांकां आमी निवडून कित्याक लागून हाडटा हो क्वेश्चन. आतां सगळ्या असेंब्लीन रावून सगळे बरे बरे व्हडले व्हडले उलयता, फातर बघत धवे जाल्यात ते सारके पळयान. हे कॅमिकलाचे फातर सगळे पळय, सगळे रंगल्या पळय व्हाईट कलर टॉप पासून पळयान. गोविंद गावडे कडेन मागता की हेणे ही झर जी विशाची झर पॉयझन जे लोकांक मारता, तुम्ही जे विश तांच्या पोटान घालून मारता न्हू ते तुम्ही पिवन पळयान पयले, मागीर दुसऱ्यांक घालान. हे तुम्ही पळोवपाक शकतात हांगा भोमा वयर एक इंडस्ट्री आसा आनी इंडस्ट्रीच्यान सगळो वेस्ट पळय कसो येता तो सगळें हें उदक व्हावन सगळो फूल अमोनिया खंय हो. आनी पळय फातर पळय कशें हें जाल्यात ते सकाळी फुडें फेस येता खंय सारको तरी, पूण आतां ते मातशें लायट आसा सकाळ सारको फेस येता. आनी हें उदक सगळें गांवच्या लोकांनी खावपाचें हें पळय. इंडस्ट्री हाडटात गांवच्या लोकांक अशें त्रास करतात, कामां घाटयां दिता आनी जोडटात घाटी. तर हांगा भोमाचो आमदार गोविंद गावडे बाबा कितें करता, कितें तूं कितें पळयता, हे लोकांचो आवाज केन्ना आयकता तो फकण करता. हे पळय सारके पळयात हे उदक गांवच्या लोकांक कुळागरां गांवच्या थंय गोरूं बी मरतात, थंय लोकांचे कंप्लेन येता सगळे शेतां बी वचपाक उदक हें. आतां पळयात हय तर सगळीं जनावर सुद्दां मरतलीं हे पिल्या भितर पळयलो तुमी काटे पडले पळय भितर हे पळय मुद्दम पळया कुटुंबाना भितर तेटेर मोबायल कडेन राव साळ भितर आहा काटे बिटे भितर आहा मरे मरोन पडले साळ भितर नॅचरल डिझास्टर. आमी हे फातर बी पळय बसोन बेश्टे घमंडाची उतर उलयली म्हणा जायना गोविंद गावडे मिस्टर बेश्टी थंय घमंडाची उतरां ते असेंब्ली बसोन उलयली म्हणून जायना. हे पळय हे पळय गांवचे लोक पळय कशे त्रास करतात ते कशे त्रास खातात ते लोकांनी मरपाचे मरे. आनी हे उदक आतां जनावरांनी पिली लोकांच्या कुळागरांत वयतले, कुळागरां झाडां पुरते न्हू कुळागरांच्या लोकांच्या तोंडां वयतले. कुळागराचो गांव म्हणून तो आपल्याक वाचूंक जाय म्हणटालो, तो सांगतालो की हे कुळागराचो गांव हो आपल्याक वाचूंक जाय. किरवळ मतदार संघ म्हणजे अशें सांगतालो की कुळागर गांव शेती भाती हें सांगतालो. ती जेन्ना इलेक्शनाक पयलू निवडून येवच्या पयलू सांगतालो आमकां ते वाचोवपाक लागून आपल्याक एकूच चान्स दी म्हणटालो. हे चावी कितें आपल्याक चावी दी, आमी ना कांय विचार करनासतना आमी तेज्या फाटल्यान आसलेले. आयज पर्यंत तेणें कांयच जालेंच ना हांगासर. भोमा म्हणटा तें आयज कांयच तें हांव ना उदरगत सगळी नाशाडी करून उडयल्या सारकी. हे पळय विश हे आतां गांवच्या लोकांनी खावपाचे. हे आतां उदक कुळागरां वयता आनी कुळागरांच्या लोकांच्या भाज्यांच्यान हे विश लोकांच्या पोटांत वयता. हे गोविंद गावडे हे हो व्हिडियो पळयता जाल्यार मातशें पळय हांगा तुज्या गांवांत पळय कितें परिस्थिती जाली ती. बेश्टोच थंय घमंडाची उतरां उलोव नाका आनी हेजे फुडें हे गांवचे लोक आयकून कशेंच घेवचे ना. तुजें कॅमिकल आसता पळय ते डेली रातच्या व्हांवत आसता, जेन्ना इन्स्पेक्शन बी आसता पळय तेन्नाच त्या दिसा क्लीन आसता, पूण हरशी आमकां डेली उदकां दिता आसता. उदक झाडां बिडां आमची मरता आनी आमच्या काप भुरग्यांक कोणाक कामाक घेयना ते घेतल्यार आमकां कसलोच फायदो ना ह्या कामाचो. सो आमकां आतां ग्रॅब करूं जाय आनी काडूं जाय ते. तर तुका अशें कितें दिसता की तुमच्या आमदारान हेजेर कितें लक्ष घालचें, आमदार सरपंच लक्ष घालचें आमच्या आमदारान सरपंच, कित्याक आमकां फाल्यां सकाळीं माल ते कॅमिकल जावन जावन. आनीक तुमचे गोरवांक बी त्रास जाता,
आमच्या गोरवांक बी सगळे कॅमिकल म्हणल्यार सगळे जनावर ट्रीट उदक सकयल वयता सगळ्यांक ते हामूच न्हू.